बागयोन पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, आतां आंकवारांची खबर करुया. ताचे विशीं सोम्यान म्हाका कांय हुकूम दिवंक ना, पूण त्याच सोम्याची काकलुतीन विस्वाशी रावलो सेवक कसो म्हजें मत सांगता. आतांच्या काळाचे अडचणी पासत जण एकल्यान आपण आसा त्याच बेसार रावल्यार बरें. तुका पोतीन आसा तर तिका सोडूं नाका. तुका पोतीन ना तर पोतीन घेवंक सोदूं नाका. पूण लग्न जाशी जाल्यार तुका पातोक जायना, आनी एक आंकवार चेडूं लग्न जायत जाल्यार ताकाय पातोक जायना. पूण लग्न जाल्ल्यांक आपल्या जिवितांत गास पडटली तेन्नातली तुमकां निवारूंक म्हजी खोशी. भावा भयणीनो, हांव सांगूंक सोदतां तें हें: वेळ सोंपोवंक पावला. देखून ह्या फुडें बायल आसलोल्यांनी ती नासलोले परी जिवचें. रडटात तांणी रडो नासलोले परी. सुखांत आसात तांणी सुखांत नासलोले परी. विकतें घेतात तांणी आपणा कडेन कांयच नासलोले परी. ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात ताणें त्यो खरेंच वापर नासलोले परी जिवचें. कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नपयत जावन वेता. देवाचें उतरें, देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो: आयक तुवें चोत्राय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. आयक तुवें चोत्राय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. तुजो गांव लोक विसोर आतां, तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सुरूपायेक भुलतलो राजा. तुजो पती तो ताची सेवा भोगती कर. जबाब: आयक तुवें चोत्राय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. ओलोनकारांनी श्रिंगारलोली येता राजाची धूव. चलयो कापडां तिची भांगारान बसयल्या. मोतयांचे जोरीची राजा सोरशीं तिका व्हरतात. तिच्या सांगाता कुंवरणीचो होर. जबाब: आयक तुवें चोत्राय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. आनंदाच्या संतोषाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरतात. राजाच्या मंदिरान कुंवरणीक प्रवेश करतात. तुज्या पुर्वजांच्या जाग्यार तुका आतां मेळटलें पूत. सगळ्या संवसाराचो अधिकार तांचे आदीन करतलोय. जबाब: आयक तुवें चोत्राय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. उद्गार. Soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora. सोमी म्हणटा, खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मजुरी तुमकां सरकार मेळटली. Soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपले सिसांचेर दोळे लावन जेजून म्हणलें, तुमी गरीब ती सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. तुमी आतां भुकेल्यांत ती सुभागी, तुमकां देव दादोशी करतलो. तुमी आतां रुडोन करतात ती सुभागी, कित्याक तुमी हांसतल्यात.
मनशाच्या पुताक लागून तुमचो द्वेस करतीत, तुमकां सोबेंतली भायरातीत, तुमकां अपमान करीत आनी वायट म्हणून तुमचे नांवाचे बोगलांटां घालतीत, तेन्ना तुमी सुभागी. त्या दिसा तुमी खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मुजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. तर तुमचे पुर्वजांनी प्रवाद्यांक तशेंच केलें. पूण तुमकां गिरेस्तकाय हाय हाय, तर तुमकां बुजवण आतांच मेळ्ळी. आतां दादोशी आसलेल्यांक तुमकां हाय हाय, तर तुमी भुकेतल्यात. आतां हांसतल्यांनी तुमकां हाय हाय, तर तुमी रडटल्यात आनी रुडोन करतल्यात. लोक तुमचें बरें उलयत तेन्ना तुमकां हाय हाय. तांचे पुर्वजांनी फोटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, सगल्यांक जिवितांत खुशालकाय जाय. हीच खुशालकाय प्राप्त करूंक जायते उपाय आमी वापरता, जावं ते कायद्याचे वो कायद्या भायर नैतीक वो अनैतीक. आयचे पयले वाचप खुशालकाय प्राप्त करूंक खरे उपाय आमचे मुखार मांडटा. भागिवंत पावलू आमकां सांगता की जण एकल्यान जिवितांत खुशाल आसूंक आपले देव आपोवणे सोडूंक काडूंक जाय. देवाची खोशी आमच्या जिवितांत कितें ती आमी नियाळ करूंक फावो. कुरीतकारांक तो सांगता, ज्या बेसार मनीस आसा त्याच बेसार तो रावल्यार बरें. शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता, कोणें खऱ्यांनीच जिवितांत खुशाल आसूंक जाय. गरीब ती तुमी सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. भुकेल्ल्यान ती तुमी सुभागी, कित्याक तुमकां देव दादोशी करतलो. रुडोन करतात ती तुमी सुभागी, कित्याक तुमी हांसूंक पावतल्यात. गरीब जावं गिरेस्त सगल्यांक देव आपयता खुशाल आसूंक. जण एकल्यान समजूंक फावो की ह्या संवसारांत आमचें जिवीत एक यात्रा, आनी हे यात्रेचो हेतू जावंक जाय स्वर्गार थेवे एकठांय करूंक. जण एकल्यान कुडी आनी ओत्मीक दोयाळ कोन्यो आदारूंक फावो. घडये संवसार आमकां किकोन करतलो, पूण आमचो बाप आमकां विंगयतलो. हीच ती खुशालकाय जी जेजू आमकां आयज दिवंक सोदता.